गोंयचें आर्ट एग्जिबिशन आसतलें जाची तयारी सुरू आसा. सेंट जॉन ऑफ गॉड ही आमची इगर्ज आसा. बागीवंत आगोस्तिनाची जी इगर्जेची तोर आसा, द टावर ऑफ सेंट अगस्टीन, थंय लागींच ती आमची इगर्ज आसा. सेंट जॉन ऑफ गॉड थंयसरी आमचें आर्ट एग्जिबिशन जातलें. ताची उक्तावणी नोव्हेंबराचे 17 तारखेर आमी थारायल्ली आसा.